तू कितके टाइम आता CCP थर्ड टर्म आता जितले सो तुझे आणि जो वॉर्ड आसा तुम्ही सारखी नेक टू नेक फायट जाली ह्या बद्दल म्हणजे तुका कितें म्हणपाचें आनी पयली दुसरो म्हणजे तुजो ओपोनंट आसलो पळय तो सुद्दां पयली बाबूश पॅनलाचो जो कॅन्डिडेट आसलो सो ते आनी तुजे आनी तेजे भितर खूब नेक टू नेक फायट जाली हेच्या बद्दल तुका कितें म्हणपाचें ना दोगांय सिटींग कावन्सिलर तेणे काम केलं आपल्या वॉर्डान आणि आम्ही आमच्या वॉर्डान काम सो तो कंबायन वॉर्ड जालो न्ही लोकांक मातशें ते डिफिकल्ट गेले सर कोणाक चूज करपाचें परत तुजो वॉर्डाचो जो हे आसा म्हणजे हे जालो पळय जेन्ना तुजो वॉर्ड थोडे जे तुजे वोटर दुसऱ्या वॉर्डाक गेले आनी तेजे हे जालो तिचो तुका कितें परिणाम जालो असो दिसता न्यू वोटर तुका मेळ्ळे तशें काय वोटर न्यू नासले ते वोटर म्हाजे 16 फर्स्ट टर्म आसलो पळय ते वोटर 2016 म्हाका ते पार्ट 15 वोटींग असले तो सेम वोटींग फक्त न्यू वोटींग म्हाका ते सकयले मेळ्ळे गोमंतक वाड्यावयले काय हांव सारकी न्यू आसलेली हय ते सामकी न्यू ते आमी एकामेकाच्या वॉर्डान इंटरफियर जायना म्हणून असो आमी थंय सकयल हांव केन्नाच वचूंक ना सो आतां सद्या पणजेन थोडे जे हे आसले वॉर्ड आसले तितून चडशे लोकांचे लक्ष आसले तितून तुजोय वॉर्ड आसलो की लोकांचे लक्ष आसले खूब जाणांचो विशय आसले की म्हणजे 1 to 1 फायट जाताली आनी तरी सुद्दां तूं म्हणजे जिखले हेजे बद्दल तुका कितें म्हणपाचें सो आनी तुजो जो विनींग हे आसा तितून तूं कोणाक श्रेय दिता कारण आनी परत असो पणजेचो MLA तुका कितको हेल्प जालो ह्या बद्दल सर बाबू सराचो हेल्प आसा न्ही तोच आमचो लिडर तोच आमकां घेवन भोवला न्ही आनी आमचें कामूय पयल्यान सराचे स्टायल ऑफ वर्किंग लोकांनी पयल्यात सो लोकांनी तशें चूज करून आपल्या भुरग्यांचें फ्युचर पळोवन आमकां मतां घातली तशें The voice for Coin.